हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव बरें. आनी आयज न्हू नुस्तें उजरायता आंबट तीख करपा. आंबट तीख म्हणजे रांदलोल्या भाशेन करपाक. ओके, चोय हो तामसो म्हणटाय तो. आनी आहा थंय 2 मुदोश्यो आहाय, थंय मोठ्यो मुदोश्यो. ओके, तेजे हांव उजरायन करून रांदलोल्या भाशेन करता, आंबट तीख करता. ओके, मागीर तुका हांव दाखयता. आनी हे न्हू घोरायन काटाय तें अशें करून कांटाळे कितें घोरायन काटाय तेसो फ्रेश नुस्त्या वगराचें तेसोलें. ओके, आतां न्हू मुगेलें हें नुस्तें चंय साफ करून जालें. ताका आतां हांव मीठ लायता. मीठ सुबेजी लायन घेता कित्याक बरें लागपा जाय म्हूण. हांव तें दवरता आनी हांव मसालो काडटो दाखयता तुमकां. हांवें तेजे पासत न्ही मसालो काडला नुस्त्या पासत, नुस्तें रांदपा पासत. आनी सांग घेयल्याय काश्मीरी आनी इल्लीशी आमटाण घेयल्या आनी हाफ टी स्पून हळदी पीठ घेयला, हाफ टी स्पून हांवें साकर घेयल्या आनी धाकले 2 इंच असो कुडको हेंच घेयला तिकी घेयल्या. 10 अशी हें घेयल्याय मिरयां घेयल्याय, 5-6 लॉंग घेयल्याय, चिमटी जीर घेयला, 1 इंच आले घेयला आनी 10 धाकटे हाय म्हूण हांवें ते 10 पीस हें घेयल्याय कितें लसूण घेयला. ओके, आनी इल्लीशी इनागरी घेयल्या आनी थोडेंशें उदक घालून हांव तें हाडटलें. आमकां घार खावपा म्हणटरी हांव चड इनाक घालपाना, टेस्ट चोयन घातोलें. ओके, मातसो चॉपिंग करून घेता. आतां मुगेलेंच हो मसालो आटून जाला. ओके, आतां हांव फोण्ण वयता तयार करता. हांवें कायल दवरलेली, तेल तापोलें आनी 2 पियाव घेयले हांवें तेका फोण्ण मारपाक. ते मिडियम सायजीचे, चड मोटे न्हू. आतां हांव तितूंक टोमाट घाता. धाकटें 1 टोमाट कातुला तें घाता. आतां न्हू हें मुगेलें फोण्ण भाजोलां. हांवें जितें सांग घायलो ना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी घाल्यार जितें सांग कित्याक चड तीख जायत म्हूण. ओके, हांवें तें मीठ घायलां. मसालो मातशें भाजून घेता आनी मागीर उदक घातलें. मसालो मातशें भाजला तितून उदक मिचेर हांव उदक घालता. जाय तितलें पातळ तुमकां चोयन दवरपाचें. तें आंबट तीख कोता फ्राय करपाना. हांव तितूंक मीठ घाता आनी मागीर तेगे सगळो टेस्ट चोयता. आंबट हांवें थोडीं सोलां घालपा दवरलें भिंडाची, तेका लागोन हांव आतां तितूंक थोडें मीठ घाता. मागीर नुस्त्याकूय आहा तेका लागोन हांव नुस्त्या चोयन मागीर घातोलें. आनी इल्लेंशें उदक जाय आनी भिंडा सोल घेयलें हांवें, भिंडा सोलां तीं घाता.
आतां न्हू हें मसालो शिजोल मुगेलो मसालो शिजोन येयलो आतां हांव तें नुस्त्या घातां तुमकां जाय जाल्यार न्हू तितून आनी तुमगेलें तिखसाण वा आंबटसाण कितें जाय तें जाणा एकल्यागे टेस्ट चोयन करपाचें हांवें मुगे अशें करून केलां सगलें मिठा बी कित्याक नुस्त्या मीठ आहलें तेका लागून हांवें थोडें यूज केलां मीठ नुस्त्या सुबेज मारलें ते बिंडा सोल बी घायलो तेजेर न्हू टेस्ट येयला आतां मुगेलें आंबट तीख रेडी जालें आतां हांव तो उज बंद कोतां ओके आतां मुगेलें नुस्त्याचें आंबट तीख रेडी जालां तुमी बी मुगे रेसिपी ट्राय कराय जेवपाय फ्रेंड्स बाय फ्रेंड्स थँक यू